दिवचल म्हालात काळजाक पीळ घालपी घडणूक उक्ताडार आयली. फास्ट फूड स्टॉलाचेर व्हरपाचे हायस दाखोवन 7 वर्सां सानुल्याचेर लैंगीक अत्याचार केलो. ही घडणूक शेनवारा घडली. चलयेच्या आवयन पुलिशेक कागाळ केल्या उपरांत दिवचल पुलिशेन पाळी वेगळ्या वाठारांतल्या सत्यवान हरिश्चंद्र गांवकाराक अटक केली आनी ताची काल लेगीत जप्त केली. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. एके 7 वर्सां पिरायेच्या बालिकेचेर कारमदी लैंगीक अत्याचार करपाची खवदळ घालपी घडणूक दिवचल पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीत घडिल्ली आसा. हे विशीं पिडेस्त बालिकेच्या आवयन दिवचल पुलिशेंत कागाळ करतकीच दिवचल पुलिशेन हे विशीं गुन्यांव नोंद केलो आनी उपरांत बेगोबेग हालचाल करून वेळगे वाठारांत रावपी 47 वर्सां पिरायेच्या सत्यवान हरिश्चंद्र गांवकर ह्या दुबावीत आरोपीक अटक केली. दुबावीत आरोपीन जे कारीत पिडेस्त बालिकेचेर लैंगीक अत्याचार केल्यात ती कार लेगीत दिवचल पुलिशेन जप्त केल्ली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण आयतारा फांतोडेर दिवचल पुलिशेच्या टिमीन ही कारवाय केल्ल्याचें कळटा. लैंगीक अत्याचाराचो हो किळसवाणो प्रकार शेनवारा राती 9:30 ते 11 वरां मेरेन घडिल्ल्याचो अदमास आसा. दुबावीत आरोपीन पिडेस्त बालिकेक आपले कारीत बसून एका फास्ट फुडाचेर व्हेली. थंयसरल्यान परत घरा येतना वाटेत कार थांबोवन दुबावीत आरोपीन पिडेस्त बालिकेचेर नाका ते लैंगीक अत्याचार केल्ल्याचो आरोप आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दुबावीत आरोपी सध्या पुलिशेच्या बंदखणीत आसा. उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता, दिवचलची पुलीस उप अधीक्षक श्रीदेवी बी.व्ही. आनी पुलीस निरीक्षक विजय राणे हांच्या मार्गदर्शना खाला दिवचल पुलीस ह्या लैंगीक अत्याचार प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.